like, subscribe and get notified. The Mormugao Municipal Council Chairperson Girish Borkar announced that MMC aims to mop in over 1 crore rupees revenue this year. Last year MMC surpassed its previous revenue of 1.12 crore rupees. MMC announced a special meeting to coordinate with government authorities and the temple committee to ensure public safety and prevent incidents such as stampedes. The meeting also discussed issues surrounding the High Court judgment regarding illegal construction and asked the PWD and the MPDA to clarify jurisdiction and enforcement responsibilities. Second thing, आम्ही record breaking म्हणजे तुमका सांगलेलं last time आम्ही 1 करोड 12 लाख केले. त्याच्या पहिले आम्ही 98 केले. 2 लाख कमी पडले. पण याच्या पहिले केना जाऊ ना. याच्या पहिले 50 ते 60 लाख जाताले आणि त्याच्या मागीर झाले. पण हो आम्ही आमचा प्रयत्न जो आमचे सगळे नवे काउन्सिल, आमचा स्टाफ, आमचा चीफ ऑफिसर मेळून लास्ट टाइम हे जो आम्ही रेकॉर्ड ब्रेकिंग कलेक्शन केला तो ह्याच्यापेक्षा आम्ही जास्ती करप होता. म्हणून आम्ही आयज मिटिंगेक आम्ही आयज चीफ ऑफिसराक आणि सगळ्या स्टाफाक सांगले बऱ्या भाशेन सप्तक जावचो. खंयच्याच सप्तकाक आम्ही आता 4 वर्सां जाली आम्ही कसलीच शॉपांचे हे रेट वाडोवंक ना आणि ह्या वर्सा आमी चिंतले बाबा रेट वाडोवचो ना म्हणून तो सेम रेट आसतलो. आयज आमी एक 2 महिन्या पयलींच इन एडवान्स सप्तकाची मिटिंग घेतली. मिटिंग घेवपाचें कारण म्हणजे तुमी जाणा आसतले की फाटीं लयराईची जात्रा जेन्ना जाली तेन्ना स्टॅम्प पॅडिंग जालें आनी आमचे 8-10 लोक मरण येयले. म्हणून ते खंय ना खंय मागीर इवन RCBचे जेन्ना क्रिकेट IPL जाली तेन्नाय थंय 12 लोक ते मेले. म्हणून ते खंय ना खंय ती दुर्घटना घडपाक जायना म्हणून आयज आमी तो पॉयंट काडलो आनी इन एडवान्सूच सगळ्या गव्हर्नमेंट ऑफिशलांक घेवन एक मिटींग करची म्हणून बेगीनचे बेगीन करची आनी कितें कितें आसतलें आनी तसलो हें जावपाक जाय इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी सगळ्यांक घेवन ती ऑफिशियल मिटींग घेतले. इवन जी सप्तकाची कमिटी आहा तेंच्यांनी तेंची मिटींग जाली आनी तेंचो अध्यक्ष निवडलो. आतां ती गर्दी केन्ना जाता जेन्ना हे जो 12 सुमार तो आमचो सप्तकाचो नाल्ल दवरता तेन्ना एक भयंकर गर्दी जाता आनी तेन्ना कितें जाता हो प्रॉब्लेम घडोवंक शकता. पूण खंय तरी कमिटीनूय आनी पुलिसांनूय थंयसर निगराणी करून थंयसर ती तशी गर्दी जावची न्हू. कित्याक इतली वर्सां जाली आतां 125 वर्सां जाली असली दुर्घटना घडोवंक ना. पूण ती फुडें घडोवंक जायना म्हणून आमी सगळे जाण मेळोन हो बरो सप्तक हो करचो अशें आमी हें केल्लेलें आसा. आता सप्तकाची तयारी म्हणटकूच कित्याक शिरगांवचो तुमी एपिसोड मेन्शन केलो अजून पर्यंत तशें गव्हर्नमेंटाची काही स्पेसिफीक गायडलायन्स आमकां काय येवंक ना. पण तरी सुद्धा आमी खबरदारी घेवपाक जाय, आमी केअर घेवपाक जाय आनी तेज्या लागून आयज आमचे एक डिटेल डिस्कशन आमी घेतलें आनी सप्तक कशें बरे तरेन घडोवपाचें हें आमचें डिस्कशन जाल्लें आसा आयज. तशेंच दुसरें म्हणजे एक इम्पॉर्टंट इश्यू आसलेलो तो जो हायकोर्टाच्या जजमेंटाच्या उपरांत जी सर्वे जाली म्युनिसिपालिटीची आनी जी लोकांक नोटिसीस इश्यू जाली ऑन दॅट बेसीस. सो म्हाजे वॉर्ड म्हटल्यार जी निवाडे एरिया आसा थंयसरूय नोटिसीस इश्यू जाल्ली आनी जे नोटिसीस इश्यू जाला पळय न्हू तांकां आमी रिप्लाय दिल्ली. सो त्या रिप्लायचेर सुद्दां हांव तेंचे कडेन डिस्कस केलें आनी तांकां रिक्वेस्ट केली की तुमी इमर्जन्सीन एक मिटींग ताबडतोब PWD आनी PDA सुद्दां जी कोणाक लागता डिपार्टमेंट तांकां तुमी आपयात आनी ती मिटींग आमी फाल्यां सांजची दवरलेली आसा जेणे करून आमकां मातशें क्लॅरिटी मेळटली की एक्चुअली हें लागता कोणाक.